सांग झाले म्हणजे गोवाक 3 महिने जायते येयले. डॉक्टरान सांगलेले तेका दुसरे डॉक्टराक दाखय, तेका बांबोळे, पूण हांवें तेका येलो ना. पूण तेका हांवें खंय चल्ला 2च डॉक्टराक दाखयलो आनी तेका घराच दवरलो. पांय ताचो येदो जाल्लो. पुणून 3-4 आयतारा तेका हांगासरले हांवें तेका जेवण व्हरोन पुलाव व्हरोन तेका दिलो हांवें. पूण तो आतां घावो तेचो येदो पूण जाल्लो, तो आतां इतलोच उरला आनी सूज तेजी देंवली आसा. धन्यवाद. सदमले कितें म्हटलं ते सदमले तेजे गोवाचे हजबंड, ओके, तेजे पांय येदो व्हडलो जाल्लो, येदो व्हडलो, ओके. आनी कितें जालें? पयलीं तेका 10 वर्सां 20 वर्सां पयलीं मायनॉर जाल्लो. तेका उलट्याची खूब लागली तेजे. ओके. घावो येदो जालो आनी गावो जालो तेका, येदो व्हडलो गावो जालो पांयाक मातयेर जाली तेका. आनी मातयेर जाले तेका. आनी जेन्ना गावो जालो आनी गावो जातकीर तेका त्रास जाताले, त्रास जाताले. प्रॉब्लेम जाताले. आयका हांगा आयकता सगळे जाण हांगा आसा. जेन्ना तेका गावो जालो तेका त्रास जावपाक लागले आनी ही पळय हांगा मागणे येता, एवरी संडे येता, ओके. जेन्ना एवरी संडे गोंयन येता आमी एवरी संडे सगळ्या खातीर जेवण करून हाडटा. पुलाव जेवण करून हाडटा. कित्याक लागून थोडे अशे बेळगांवसून येता, म्हापशासून येता, पयसल्यान येता. सो म्हाजी एक आशा आहा ज्यो कोण हांगा येता पयसल्यान इल्लें जेवन वचोन आमेन. तेंच्या खातीर जेवण करून आमी हाडटा स्पेशल. आनी त्या जेवणाचेर एक ब्लेसिंग आसा. हे पळय जेन्ना संडे दिसा इल्लें जेवण घेवन वयताले तेज्या हजबंडाक दिवपाक, आनी तेन्ना हजबंड तेका तो जेवण जेयतालो, ही भयण म्हणटा तेजे ते गांव येदो व्हडलो जाल्लो ते पेकोवन येयले आनी सुकूंक लागले. सदमता कितें म्हणटा ते? जे जाग्यार जेजू रावता ते जाग्यार जेजू सगळे मिराकल करता. तुम्ही बसता त्या खुर्चीचेर मिराकल आसा, तुम्ही येयला त्या जाग्याचेर मिराकल आसा. जेजू एक काजराक गेल्लो लगीनाक. कितले लोकांक खबर आसा? अगर आप भी चाहते हो ऐसे आशीष को तो आप भी आ सकते हैं ऑलमाइटी गॉड जीसस मिनिस्ट्री में। तो इसका एड्रेस है यशोदा हॉल 3 फ्लोर राइट साइड पोंडा गोवा। फोन नंबर 9960198951।